हॅलो फ्रेंड्स, वेलकम बॅक टू माय चॅनल. आय एम ॲट होम. आणि आजचा टॉपिक असा जे आम्ही सगळे करतात म्हणजे टी व्ही पळयता. टी व्ही पळयतात म्हणजे सगळे शोज न्हू, हांव स्पेशल शोज बद्दलच उलयतलें. ते म्हणजे सॅड शोज, स्कॅरी शो आनी वायलंट शोज. आनी हे शोज आमकां कित्याक पळोवपाक आवडटा तेज्या बद्दल आमी उलोवया. पूण तेज्या पयलीं तुमकां सगळ्यांक म्हाज्या चॅनलाचेर माये मोगाचो येवकार. तर हे सॅड शोज म्हणजे खंयचे ते शोज पेनान भरलेले आसता, थंय मनशां रडटा, फायटींग करता आनी मरणाचे सीन्स दाखयता. हे असले शोज आसता. थोडे शोज आसता सॅडूय आसता आनी स्कॅरी आसता, स्पेशली भुतांचे शो. हे शोज पळयल्या उपरांत मनशाक खूब वायट फील जाता, पण तरी सुद्दां तो परत हे शोज पळयत रावता. आतां आमी समजून घेवया ह्या शोजचो आमचेर कितें इफेक्ट जाता. सगळ्यान पयलीं म्हणजे इफेक्ट जाता असो की ह्या शोज पळोवन आमी एकदम टायर्ड फील करता आनी अपसेट जाता आमकां की आरे कित्याक शो पळयले अशें आमकां सोंपल्या उपरांत अशें दिसता. दुसरो इफेक्ट जाता म्हणजे आमकां खूब भंय दिसता आनी एक मनान एक भंय निर्माण जाता आनी अशें दिसता आरे अशेंय जावंक शकता अशें दिसता. थर्ड म्हटल्यार एक बरो व्हडलो इफेक्ट जाता तो म्हणजे आमच्या जेमीचेर. असले शोज स्कॅरी स्पेशली भुतांचे शोज पळयले न्हू, तुका अजिबात जॅम येना. ते सीन्स परत परत रिवायंड जायत रावता आनी जॅमूच पडना. हें तुमी सगळ्यांनी एक्सपिरियन्स केलां आसतलें. तरी सुद्दां आमी म्हणटा आसूं न्ही, एक एपिसोड पळयल्यार कितें जाता आनी आमी पळोवपाक कंटिन्यू करता. आतां पळोवया हे शोज पळोवपाक मनशाक कित्याक आवडटा, कितें रिजन आसा की ताका शोज पळोवपाक आवडटा. तर पयलें रिजन आसा की केन्ना आमी बोर्ड जाता आनी आमी शोज पळोवपाक वयता. फक्त लायफान एक ल्हानसो चेंज करपा खातीर म्हणल्यार मजेक म्हणून पळोवया अशें दिसता. दुसरें म्हणजे तांकां ड्रामा आवडटा ते मनशां हे शोज पळयता. अशे शोज आसता जे भुतांचे शोज आसता तितून खूब ड्रामा आसता, ताका लागून भुतांचे शोज खूब फास्ट पळोवप जाता लोकांचे. आनी तिसरें म्हणजे केन्ना एका मनशाक दिसता आरे हो सीन चल्ला, तो म्हाजोच सीन कसो आसा, म्हाजी स्टोरी आसा आनी लोक पळोवपाक स्टार्ट करता. तर असो एक मनान विचार येयलो की खरेंच हे सीन्स मिन्स शोज वायट आसता काय. पण खरें सांगू, नॉट ऑलवेज. केन्ना अशें ल्हानसो सीन पळयलो फायटिंगेचो, सॅड सीन पळयलो जाल्यार एक थॉट येयलो आनी आमी तेजेर विचार करूं शकता की खरेंच अशें जाता काय. पण खूब पळयलें जाल्यार इट्स रियली टू बॅड. कारण म्हणजे हें पळयल्या उपरांत आमची ब्रेन एकदम हेवी जाता आनी एकदम सॅड फील जाता. किंवा आमी म्हणटा न्हू, आरे हो पिक्चर पळयलो, हो मुवी पळयलो, हो सिरियल पळयलो आनी एकदम तकली जड जाल्या सकाळच्यान त्यो सीन पळयल्या उपरांत. अशें खूब जाणांक जाता आनी म्हाका सुद्दां जाल्लें आसा. फॉर एग्जाम्पल हांवें मिशन काश्मीर पळयल्लें तेन्ना तर विचारूच नाका. 8 दीस म्हाज्या तकलेंच्यान ते इतले डॅडली सीन आसले ते वचात ना जाले. म्हणून तेजेर एक सोल्युशन काडपाचें आसता, तें म्हणजे मिक्स पळोवपाचें. मिक्स म्हणजे फनी मुवीज पळोवपाचे. आनी दुसरें म्हणजे चड टायम पळोवपाचें ना, मदीं ब्रेक घेवपाचो. ब्रेक घेतल्या उपरांत तुमचो पॅटर्नूय चेंज जाता. पूण रिमेंबर, सांगता तें आयकात. जशें आमी वायजली आमचें फूड चूज करता न्हू, तशेंच आमकां हें सुद्दां एक फूडूच आसा आमच्या ब्रेना खातीर. आमी जें कितें पळयता तें आमी एकदम विचार करून पळोवंक जाय, कारण तेजो आमच्या तकलेर परिणाम जाता आनी खास करून मनाचेरूय परिणाम जाता. टी व्ही ही ना फन आनी एंटरटेनमेंट खातीर आसा. सो चॅक युअर मायंड ऑल्सो आनी लेट्स एन्जॉय, बट बी स्मार्ट ऑल्सो. चूज वायजली. तुमकां आवडलो आसतलो. थँक्स फॉर वॉचिंग अँड टेक केअर ऑफ युअर हार्ट अँड मायंड. थँक यू.